कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. नमस्कार. गुढी जैताची, सण उमेदीचं. वरिष्ठांक पयस करून वेगोवया नवी सुरवात. समिस्तांक संवसार पाडव्याची परबी भेटेत. हांव दीप्ती काकोडकर, गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. मगो युती करपाची ना जाल्यार तांकां वाट मेकळी, सांगता मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. प्रियोळ मतदारसंघाविशीं केलें म्हत्वाचें स्टेटमेंट. सुदीन म्हणटा, मुख्यमंत्र्यांक उलोवचेंच पडटा खंय. घुंवळे वखदां विरोधी पंगडान पत्रादेवी चेकपोस्टा लागीं धाड घालून 25 लाखांचो ड्रग्स केलो जप्त. कुडाळ सिंधुदुर्गाच्या परवेज अली खानाक केली अटक. सनबर्नाच्या माध्यमांतल्यान सरकारी तिजोरेंत 3 कोटी 95 लाखांची येणावळ. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेची माहिती. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावन विचारिल्लो प्रश्न. दिवचलच्या हाऊसिंग बोर्ड वाठारात नळांक खोदूळ उदक. उदका पुरवण खात्याच्या अधिकाऱ्यांक कळून लेगीत घेनात कानामनात. थळाव्यांची कागाळ. महाराष्ट्र औरंगाबादातल्यान मासाची तस्करी करपी ट्रक मोल्यां धरलो. सुमार 60 टन गोमांस केले जप्त. आणि विमानाचे तिकीट 2500 आणि टॅक्सीचे भाडे 3000. एकाद्र्याक टॅक्सी परवडटली तरी कशी, म्हणटा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. सवाय टॅक्सी खातीर सहकारी बँकांनी घेवचो फुडाकार, केले आवाहन. आता खबरो विस्तारान. मगो पक्षाक भाजपा कडेन युती करपाची ना जाल्यार तांकां तांची वाट मेकळी आसा. आमी प्रियोळ मतदारसंघ खंयचेच परिस्थितीत सोडचे ना म्हणून मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत उलयलो. प्रियोळान जाल्ल्या भाजप कार्यकर्त्यांच्या मेळाव्यात मुख्यमंत्र्यान हें स्टेटमेंट केलां. ताजेर मगोपा फुडारी सुदीन ढवळीकारान मवाळ भुमिका घेत मुख्यमंत्र्यांक कार्यकर्त्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर तशें उलोवचें पडटा म्हणून प्रतिक्रिया दिल्या. शेनवारा प्रियोळ मतदारसंघात भाजप कार्यकर्त्यांचो मेळावो जालो. ह्या मेळाव्यात मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडे तशेंच हेर कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. ह्या मेळाव्यात मुख्यमंत्र्यान भाजप मोगो युती विशीं म्हत्वाचें स्टेटमेंट केलां. मोगोक भाजपा वांगडा युती करपाची ना जाल्यार तांकां वाट मेकळी आसा. प्रियोळ मतदारसंघ आमी खंयचेच परिस्थितीत सोडचे ना म्हूण मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केलां. 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत प्रियोळात कमळूच फुलतले असोय दावो तांणी केलो. फटाश्यो मारपी खूब जाण येतले, लोकांक भुलोवपी खूब जाण येतले, दुफळी निर्माण करपी खूब जाण आसतले. कार्यकर्तो सतर्क आसपाची गरज आसा. चड उशीर उरूंक ना. तुमी म्हणटाले 2 वर्सां उरल्या. जानेवारी सुरू जालो, मार्च आयलो, आतां परत आसा असो म्हाका दिसता जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन नोव्हेंबरान लागता. आतां तो न्यूज पळयतालो हांव, डिसेंबरान लागता. डिसेंबरान जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जाता. तेज्या उपरांत तुमकां मुन्सिपाल्टी ना. मार्चान परत मुन्सिपाल्टीचें इलेक्शन आनी तेज्या उपरांत ढोल वाजतलो रोखडोच फुडल्या इलेक्शनाचो. आनी अशें जालें काय मागीर खूब जाण भाशींग मारून तयार जातले. म्हणून हांवें पयलींच सांगलां, युतीची मान्य ना जाल्यार आतांच तिकेट काडात म्हणून. कितें तें आतां सांगात. हांव ठामपणे सांगता, प्रियोळ मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टी कडेच उरतलो. कोणी खंयसरूच आमी मात्तूय कॉम्प्रोमायज ना, काडीचेय कॉम्प्रोमायज ना. आनी आसत जाल्यार रावात, ना जाल्यार चलात, हें सांगता आसतना हांव कोणाक भिना, कारण सरकार भारतीय जनता पार्टीचें आसा, डबल इंजीन सरकार आसा, मोदीजी वयर आसा. ह्या देशाच्या विकासाक आनी राज्याच्या विकासाक आयज पर्यंत जर निधी कोणी दिला आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात दिला. आनी म्हणून आमी ताट मानेन सांगता, आमी कोणाचें चोरूंक ना आनी कोणाची फटींगपणाय करूंक ना. राज्याच्या विकासा खातीर कामां केल्या, जावं ती मनोहरभाईच्या कार्यकाळांतल्यान ती आतां पर्यंत. आनी मोठ्या अभिमानान सांगता आमी. आनी ताका लागून कार्यकर्त्या कडेन तोच स्वाभिमान आसपाक जाय. कार्यकर्त्यांनी तितक्याच पोट तिडकीन वचपाक जाय. मुख्यमंत्र्याच्या स्टेटमेंटा उपरांत प्रियोळचो आमदार आनी मंत्री गोविंद गावडे उत्साहीत जाला. मुख्यमंत्र्याच्या स्टेटमेंटात खंय 10 हतयांचे बळ आशिल्ल्याचें ताणें उलोवन दाखयलां. गोविंदाच्या कोतान भाजपा खंय खंयच्याच पक्षाची गरज ना. अशी निराशजनक अशें एक वातावरण प्रियोळ मतदारसंघान आशिल्लें वातावरण. म्हजें कांय ना, हांव कोणाक भिना, कारण हांव सगळ्याच चॅलेंजीस हांव एक्सेप्ट करता. पूण कार्यकर्त्याक जर समजुपाक जर आसत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो कालचो हो स्टेटमेंट जो आसा तो एक दा हत्तीचें आंगान बळगें भरपा सारकें आसा. आनी देखुनूच हांव कार्यकर्त्यांच्या वतीन आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे खूब मना पासून आभार व्यक्त करता. जो संदेश गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान दिल्लो आसा तो संदेशाचें तंतोतंत काटेकोर पर्यंत पालन जावपाक जाय ह्यावूय मताचो हांवूय आसा. आनी हें हांव वारंवार जेदे वेळाचेर 2017 आसूं 2022 आसूं आमी आमचें मत, आमची विचार आनी आमची प्रतिक्रिया पावलो पावला पक्षश्रेश्ठी जी आसात ती मागीर राज्य पातळीचेर आसूनी किंवा केंद्र पातळीचेर आसूनी ती आमी मांडिल्ली आसात. आमी आज 8 वर्सां गोंयकारां खातीर कामां करून दाखयलेलें आसात आनी गोंयकारांचे सेवक ह्या नात्यान आमी कामां करता आसतनाच मोठी उमेद दिसता की गोंया खातीर एक बरे तरेचें सुशासन आनी प्रशासन दिवचें. आनी म्हाका दिसता त्याच अनुशंगान गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान काल जो स्टेटमेंट केल्लो आसा त्या स्टेटमेंट कार्यकर्त्यां खातीर खूब म्हत्वाचो आशिल्लो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हो स्टेटमेंट जाल्लो आसा. दुसरे वटेन मुख्यमंत्र्याच्या स्टेटमेंटा उपरांत मगोपाचो फुडारी सुदीन ढवळीकरान सावध भुमिका घेतल्या. सुदीन म्हणटा, कार्यकर्त्यांक प्रोत्साहीत करपा खातीर मुख्यमंत्र्याक खंय अशें उलोवचेंच पडटा. आयकात सुदिनाचें म्हणणें. हांवें काल वाचलां, मुख्यमंत्री सारकें उलयना कारण कार्यकर्त्यांक प्रोत्साहन दितलो आनी मुख्यमंत्र्याकूय उलोवचें पडटा. ही सगळें ज्या तरेन हें सगळें घडलां हें सगळें माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी, होम मिनिस्टर अमीत शाह आनी ताचे फाटल्यान व्हेरी इम्पॉर्टंट is आजचे महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री फडणवीस अशे तिगांनी मेळून त्या वेळार ठरयलें. आज पसून हांव सगळ्यांक मना पसून ह्या मानता, कारण हें काम प्रायम मिनिस्टर मोदीन केलां तें कोणूच करूंक शकना. 370 आर्टिकल, त्यानंतर बाकीचे कुंभमेळा, हे सगळे गोष्टी पळयले नंतर आजच्या दिसा आमी हिंदू सगळे एकत्रीत जावन काम करपाची आवश्यकता आसा आनी तें काम आमी मुखार व्हरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. अंडर the leadership आनी आमचे बाकीचे नड्डा आनी तांचे भितर कितें डिस्कशन जालां हेंय म्हाका खबर ना. ज्या दिसा माननीय पंतप्रधान, होम मिनिस्टर आनी बाब नड्डा आनी फडणवीस म्हाका आपोवन कितें सांगतले ताजेर म्हजो विश्वास आसतलो आनी ते कर्तव्य आनी त्या कर्तव्याक जाण दवरून हांव मुखार वतलों. Bureau report, Gomantak TV. गोळेवखदां विरोधी पंगडान पत्रादेवी चेक पोस्टा लागीं धाड घालून सुमार 25,10,000 ड्रग्स जप्त केला. ह्या प्रकरणात एनएनसीन कुडाळ सिंधुदुर्गाच्या परवेज अली खान ह्या दादल्याक अटक केल्या. ताचे कडल्यान 208 ग्राम एक्स्टसी पावडर आनी 43 एक्स्टसी गुळयो जप्त केल्या. गोंय पुलिसाच्या अँटी नार्कोटीक सेलान पत्रादेवी हांगा परत एकदा अँटी नार्कोटीक रेड मारलेली आसा आनी ही जी रेड आसा ती रेड पत्रादेवी चेक पोस्टाच्या मातशे आयल्यान म्हणजे गोंय राज्यानूच भितर पडलेली आसा. आनी ह्या रेडीन कुडाळ सिंधुदुर्गांचो प्रवेज अली खान हो 30 वर्सांचो भुरगो हितून सापडलेलो आसा. हेजे कडेन 208 ग्राम एक्स्टसी पावडर मेळिल्लो आसा आनी त्याच बरोबर 43 हायली पोटेन्शियल म्हणटा तश्यो एक्स्टसी टॅबलेट्स तेजे कडल्यान जप्त केल्ले आसात. हेची जी टोटल इंटरनॅशनल मार्केटान रेट आसा ती अरावंड 25,10,000 रुपीज सुमार हेजी इंटरनॅशनल मार्केटान रेट आसा. सो आयची ही म्हत्वाची अपडेट जी पत्रादेवी अँटी नार्कोटीक सेलान ही आयज रेड मारलेली आसा. आनी आमी पळयतात गोंयभर ह्या दिसांनी आमकां खुबश्यो अश्यो अँटी नार्कोटीक सेलाचे म्हणात किंवा बाकीच्यो क्रायम ब्रांचीचे ज्यो ड्रग्सांचे रेट्स आसतात त्यो आमकां दिश्टी पडटात. सो तितूंतली आयची ही म्हत्वाची बातमी, अँटी नार्कोटीक सेलाक हांगा एक रेड मारून मोठे यश मेळिल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून. सनबर्नाच्या माध्यमांतल्यान फाटल्या 3 वर्सांत सरकारी तिजोरेंत 3,95,00,000 रुपयांची येणावळ आयली. कोरोनाक लागून 2020-21 अशी 2 वर्सां सनबर्न महोत्सव जालो ना, पूण उपरांत 2022 ते 2024 मजगतीं गोंयांत सनबर्न महोत्सव जालो. पळयात पुराय बातमी. सनबर्नाच्या माध्यमांतल्यान फाटल्या 3 वर्सांत सरकारी तिजोरेंत 3,95,00,000 रुपयांची येणावळ आयली अशी म्हायती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन दिली. सनबर्न महोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान फाटल्या 5 वर्सांत कितली येणावळ आयली काय म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेक विधानसभेत अतारांकित प्रस्न विचारिल्लो. ताका पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन लेखी जाप दिल्या. कोरोना काळात 2020 आनी 21 वर्सा सनबर्न महोत्सव जावपाक शकलो ना. उपरांत 2022 ते 24 मजगती जाल्ल्या सनबर्न महोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान सरकारी तिजोरेंत सुमार 4 कोटी रुपयांची भर पडिल्ल्याचें तातूंत म्हटलां. प्रत्येक वर्साक गोंयान आमी पळयतात की सनबर्नाक खुबसो असो विरोध जाता आनी 2024 म्हणजे फाटल्या वर्साक सुद्दां आमी खूब कडेन अशें पळयलें की चडश्या पंचायतींनी अशी रेजोल्युशन घेतलेलें की आमच्या गांवांत सनबर्न नाका म्हणून. मागीर सनबर्न कसो करून एकदाचो धारगळे जालो जाल्यार ह्याच फाटभुंयेचेर जेन्ना ह्या वर्साचें बजेट सेशन जालें एसेंब्ली सेशनान युरी आलेमाव जो लिडर ऑफ ओपोजिशन आसा तेणी जो ट्युरिजम मिनिस्टर आसा तेका काही प्रश्न घातलेले. त्या प्रश्नान तेणी विचारलेले की सनबर्नाक लागून फाटली 5 वर्सांक जी येणावळ सरकाराक येयल्या ती येणावळ कितली ती दाखोवची म्हणून. आनी ह्या प्रश्नाची जेन्ना सरकारा ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडल्यान जेन्ना तेका जाप मेळ्ळ्या ती जाप अशी आसा 2020 ते 2021 ही जी 2 वर्सां आसात ह्या 2 वर्सांक सनबर्न गोंयांत जावना आनी तशेंच 2022 ह्या वर्सा अंजुना वागातूर हांगा सनबर्न जाल्लो आनी ह्या सनबर्नाक जी येणावळ आसा ती 1,10,00,000 ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक येयल्ली आसा आनी तेंची जी टोटल ऑडियन्स कितली आसात ती तेंचे कडेन आंकडो ना. त्या वर्साची जी ऑडियन्स कितली येयल्ली काय म्हणून विचारल्यार तेंचे कडेन सरकारा कडेन तेचो आंकडो ना अशें सांगलेलें आसा. आनी तशेंच समज 23 पळोवपाक गेले जाल्यार 23 अंजुना वागातूर हांगा जाल्लो आनी हांगा 1,75,00,000 येणावळ सरकाराक येयल्ली आसा आनी तशेंच तेंचे कडेन जी कितलो ऑडियन्स येयल्लो कितली टिकेटी खपल्यात हो जेन्ना डेटा विचारलो तेन्ना तो बी आंकडो तेंचे कडेन सरकारा कडेन ना. तशेंच फाटल्या वर्सा 2024 धारगाळे पेडणे हांगा सनबर्न जाल्लो आनी ह्या सनबर्नाक 1,10,00,000 येणावळ सरकाराक येयल्ली आसा. जशें आमी पळयलें फाटले 3 वर्सांचे पळोवपाक गेले जाल्यार 2023 पेक्षा परत 2024 जी येणावळ आंकडो आसा तो कमी जाल्लो आसा आनी तशेंच जे टिकेट कितली खोपल्यात हे जेन्ना विचारलें किंवा ऑडियन्स कितले प्रमाणान येयल्ले हे जेन्ना विचारलें जाल्यार हेचो जो आंकडो आसा तो सरकारा कडेन ना. हितून भितर आनी एक प्रश्न आशिल्लो की गोंयचे जे म्युजीक म्युजिशियन आसात तांकां सनबर्नान प्लॅटफॉर्म दिला काय म्हणून जाल्यार तेजें उत्तर दितना सरकारान अशें सांगलेलें आसा की जे गोंयचे म्युजिशियन आसात तांकां प्लॅटफॉर्म दियात अशें आमी सनबर्नाक सांगलेलें म्हणून. सो हेजेर सुद्दां प्रश्न येता की खरेंच थंय गोंयचे जे म्युजिशियन आसात तांकां तो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा काय ना तो. सो हे आशिल्ले जे सनबर्न जे फाटलीं 5 वर्सां जातात ते फाटली 5 वर्सांत कितली येणावळ गव्हर्मेंटाक येयल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून. दिवचलच्या हावसिंग बोर्ड वाठारांत नळांक खदूळ उदकाची पुरवण जाता देखून लोकांचे हाल जाल्यान. फाटल्या 4 दिसांच्यान ही समस्या आसा अशी म्हायती मेळ्ळ्या. दिवचलच्या हावसिंग बोर्ड वाठारांत नळांक खदूळ उदक कशें येता तें कळपाक मार्ग ना. हे विशीं उदका पुरवण खात्याच्या अधिकाऱ्यांक कळोवन लेगीत ते काना मनार घेनात अशी कागाळ आसा. मजगती हावसिंग बोर्ड वाठारांत नवीन पायपलायन घालपाचें काम चालू आसा. ताका लागून ही समस्या निर्माण जाल्या आसुये असो अदमास आसा. ते दीस खडूळ उदक येवपाक लागले. आमी कंप्लेन केली तर कंप्लेन केल्या उपरांत ते सांगपाक लागले खंय तरी तेंचें काम चलता, खंय तरी तेंचें ब्रेक डावन जालें. हो प्रॉब्लेम आमचो न्ही, ब्रेक डावन जालें तें. कारण कितें हांवें म्हणपाचें येता, कारण आमी जेन्ना बिलां भरता काय तेन्ना ते तशें विचार करिना की बाबा कस्टमर बिलां भरता तेंचो कितें प्रॉब्लेम आसूं शकता, हो लागना. तशें आमकां आतां खदूळ. आनी आमकां दुसरी गोश्ट सगळ्यांत म्हत्वाची म्हणजे आमकां आनी दुसरो उदकाचो सोर्स ना. आमकां बाबा हांगा बांय आसा, बांयचें बाबा उदक घेता किंवा टँकरान बाबा भरपाचें आसा, तशें ना. आमकां ह्या सगळ्या 12 फ्लॅटांक मिळून एक कनेक्शन आसा आनी ते हांगा आमी हो टाकयो बसयल्या प्रत्येक म्हणजे 5-5 10 हजाराच्यो का. आनी त्यो जर खदूळ उदक येयलें तर हें 10,000 लिटर उदक आमकां बिलां भरून सुद्दां सगळें वेस्टेज घालोवचें पडटलें. हें आतां नुकसान कोणाचें जालें? कितले दीस जाले खदूळ येता? कितले दीस जाले खदूळ उदक? 4 दीस जाले. तुमी वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाक कळोवंक बी ना? कळयलें कळयलें. हांवें काकोडे म्हणून एई आसा तांकां आमी फोन केलो. आतां लेखी तक्रार मात कागदेशीर दिवंक ना. तेंचें म्हणणें कितें? तेंचें म्हणणें ना, काम चालू आसा आनी आमी चवकशी करता इतकेंच सांगता ते. फुडल्या वाड्याकूय सबंद तशें येता आसतलें म्हणटा. तें आतां खबर ना आतां कितें आसा. एकूच कनेक्शन ना, सेम. आमचें हें एकूच कनेक्शन. गुरू दांडेकर म्हणून रावता, तेणी सुद्दां वॉट्सअप ग्रुपाचेर उदक घातलेलें. ते तुरटी फिरयल्या उपरांत सकयल सगळो चिखल सगळो सकयल बसलेलो आनी नितळ उदक जाल्लें. पूण तांकां सुद्दां तसोच प्रॉब्लेम जाता, खदूळच उदक येता. दुसरी गोष्ट, काही ठिकाणी कालच्यान काल दनपारच्यान उदकच ना. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. महाराष्ट्र औरंगाबादांतल्यान कंटेनरांतल्यान बेकायदेशीरपणान मासाची तस्करी करपी ट्रक मोल्या चेकपोस्टाचेर धरलो. कंटेनरात सुमार 60 टन गोमांस आशिल्ल्याचें राजीव झा हांणी सांगलें. आज हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे वापस से यूपी पासिंग, पयसरली यूपी पासिंग, यूपी पासिंग गाडी फुल भरलेली आसा बिफाची आणि पोलिसांक हांगासर पेपर्स विचारल्यार police are saying that wait, let the animal husbandry येवं आणि कोण डायरेक्टरी येवं, हे येवं, ते सगळे पळोवन चेक करतले खंय. We want to verify this vehicle. ही युपींतल्यान हांगासर युपी युपीन गोमांस एलाउड ना हे म्हणटा. महाराष्ट्र औरंगाबादल्यान, औरंगाबादा कडल्यान ही गाडी घेवन येयल्या, औरंगाबादा कडल्यान. सो औरंगाबाद सुद्दां, महाराष्ट्रान सुद्दां गौ माताक राज्य माता म्हणून दर्जा दिल्ले आसा एकनाथ शिंदेजीन. आनी तरूय हांगासर सपोज औरंगाबादल्यान बीफ येता जाल्यार तेजे पेपर चेक करपाचे आनी पेपर व्हेरीफाय करपाचें काम आमचें आसूंक जाय. सो त्या खातीर हांव तुमकां हे लायव्ह हांव ह्या खातीर वयता because police may change their statement. Police मागीर आपलें स्टेटमेंट चेंज करूंक सोदता. त्या खातीर आमकां ती स्टेटमेंट नाका. त्या खातीर आमकां ही गाडी आमी कशी सोडची ना जो पर्यंत फूल पेपर आमकां दाखयना. एकाद्र्या गांवांतल्यान मोपा ना जाल्यार दाबोळी विमानतळाचेर वचपाचें आसल्यार टॅक्सीकार 3000 रुपया सांगतात. विमानान वचपी गोंयकार आसूं वा पर्यटक, 2500 रुपयांची विमानाची तिकेट काडटा आनी टॅक्सीकार जर 3000 रुपया टॅक्सीचे भाडें सांगीत जाल्यार टॅक्सीन वतलो तरी कोण, अशें मुख्यमंत्री म्हणटा. ताका लागून सहकारी बँकांनी टॅक्सी वेवसायांत देवन सवाय टॅक्सी उपलब्ध करून दिवच्यो, अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सहकारी बँकांक केलां. सत्तरी मल्टीपर्पज सहकारी संस्थेच्या नावेली साखळे जाल्ल्या नव्या शाखेच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री उलयताले. दिल्ली फ्लायटाची तिकेट 2500 रुपया आनी तो सांगता हांगांतल्यान तुका थंय वचोंक जाय ती, कोण वयतलो टॅक्सीत? तो टॅक्सीत वचूंक शकना, कारण फ्लायटाची तिकेट 2500 रुपया आनी टॅक्सीन वचोंक 3000 रुपया म्हटल्या उपरांत कोण वयचो ना. एफोर्डेबल बिजनेसान येवपाक जाय. म्हणून म्हाका दिसता, कॉपरेटीव सेक्टरांत अशा पद्दतीचे जर बिजनेस करीत जाल्यार तुमी ग्रामीण भागांत आनीक 25-30 लोकांक अशा पद्दतीचे बिजनेसीस दिवपाक शकतले. It is possible. आनी हांव हेच न्ही तर आमी पळयता, agri related, horticulture related, fishiculture related, dairy culture related small small businesses, not big one. तर पळय, आमी ह्या जर बिजनेसान आयले जाल्यार it is शक्य, कारण इंडिविज्युअल मनीस एकटो जें काम करूंक शकना ते आमी 10 जाण जर एकी कडेन आयले जाल्यार खूब बऱ्या पद्दतीन ते करपाक शकतले. ही संकल्पना मांडून म्हाका दिसता तुमी सुरू करपाची गरज आसा. परवरी उड्डाण पुलाक लागून देव खाप्रेश्वराचें देवूळ हालयल्लें. आयतारा संवसार पाडव्याच्या शुभ मुहूर्तार देव खाप्रेश्वराचें नवें देवूळ बांदपा खातीर बुन्यादी फातर घालो. परवरेच्या हुंडाय शोरुमा मुखार हें नवें देवूळ बांदतले. सोमारच्यान देवस्थान बांदपाच्या कामाक सुरवात जातली. सगळ्यांक एक पयलीं म्हणटा ती गुडी पाडव्याची हार्दीक शुभेच्छा. आयज बरो दीस आसा गुडी पाडव्याचो आनी जशें आमी फाटल्या फावटी उलयल्ले की आमी हांगासर जो आमी सर्वे बीन केल्लो, गव्हर्मेंटान एक प्लॉट दिता म्हटलेलो आमकां खाप्रेश्वर देवस्थानाक कितें. सो आयज आमकां बरो दीस आमी पळोवन, म्हूर्त पळोवन आयज भुमीपुजन केलां. आमी वडूय लायिल्लो आसा. आमचो भुमीपुजन जाला आनी भुमीपुजन जालां तें आमच्या खाप्रेश्वर देवस्थानाचें, आमचे राष्ट्रोळीचे आनी आमचे ब्राह्मणेश्वराचे. सो फाल्यांच्यान आतां आमकां कांय प्रॉब्लम ना. सगळे फाल्यांच्यान फूल फ्लॅश काम चालू जातलें, इतलेंच सांगपाक सोदता. आयज भुमीपुजन जालां, बऱ्या भशेन जालें. बरें, thank you. आयतारा वार्काची ग्रामसभा वार्का येवपी प्रस्तावीत महामार्ग आनी कोयराच्या विशयावेल्यान बरीच तापली. आमी वार्का प्रस्तावीत महामार्ग कसोच येवपाक दिवचे नात, अशें थळाव्यांचें म्हणणें. तशेंच वार्का दर्यावेळेर आशिल्ल्यो बेकायदेशीर इमारती आनी वाडपी कोयराचे समस्ये विशीं एक खासा ग्रामसभा घेतले, अशें थळाव्या पंच वांगड्यांनी स्पश्ट केलां. तुमचंदेरी सारख्या पंचायताचे परमिशन येयले बगर कितें इन्स्टॉल करून दिवपा न्हू तुमच्या विलेजी, अशें लोकांक मागणें आनी आमी बी तुमकां सपोर्ट करताय. आनी हे एकूच प्रॉब्लेम सॉल्व करता जाल्यार आमी आज ग्रामसभा रेजोल्युशन घेया आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तेंगेले कनेक्शन काट करपा जाय. तुका जाता. आनी हे तूं जायना. हे आमी हांव जाणा पयलो. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आमी धाडपाचें रेजोल्युशन जे लोकांनी घेयलें तें आनी तेगेलें इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन कट घालपाचें आनी आमी तेच भायर आनी खंयची एक प्लेस सोदून काडपाची आनी तांकां रिक्वेस्ट करपाचो तो तिंगा इन्स्टॉल करपाचो. आनी आमी रेजोल्युशन घेयलें म्हणटा तें हायवे लागून, सो हायवे ऑपोज करपाक. सो ही हायवे येवपा आहा म्हूण आमकां येयलां. सो आनी इलिगल स्ट्रक्चर्स सो कितें आहाय न्हू, रोड सायड इलिगल स्ट्रक्चर्स कितें आहाय तेक लागून आमी स्पेशल ग्रामसभा दवरल्या, कित्याक लोक थोडो आहलो ग्रामसभा तितलोय नाहलो. सो सोगल्यांले डिसिजन, लोकांले डिसिजन घेयल्यार बरें जातलें. तेका लागून आमी स्पेशल ग्रामसभा दवरल्या लोकां कडेन डिस्कस करपाक तें कितें केल्यार बरें. आमी तो ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतली ओपोज करपाक. And second issue was river सालाचे jetty oppose करपाक. सो आमकां ती खबर ना खूंय येतली कितें तें कांय खबर ना, बट ओनली थिंग आमी ती येयली जाल्यार पासून आमी ती ओपोज करतली. आनी मेन इश्यू म्हणटा तो गार्बेजाचो. सगळे सगळ्यांनी ऑलमोस्ट जायत जाणांनी गायला गार्बेज इश्यू. सो आमी ऑलरेडी टेंडरींग केला wet and dry day to day सारको एवरी डे आमी डोर टू डोर वचोन कलेक्शन करतली वेट अँड ड्राय. लोकांची मागणी, कित्याक आमी पंचायत आहा म्हणटकर लोकांक जाय तशें करपाचें आनी people's concerns are our concerns. So आमचे बॉडीन एक डिसिजन घेतला, एक स्पेशल ग्रामसभा घेवपाक सरपंचान सांगलां ते भाशेन. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, एक हायकोर्ट ऑर्डर येयली आहा to demolish all illegal structures. पयलीं आयडेंटिफाय करपाचें आनी डिमॉलिश करपाचें, एट कॅटेगरीज दिल्ली आहा. सो आमकां गांवां लागता तें आमकां करचें पडटलें. It is a high court order. So हेजेर आमी एक स्पेशल ग्रामसभा घेतल्या to discuss how to go about doing this work. आनी दुसरें म्हणल्यार multi dwelling units mega project. So प्रोजेक्ट्सा लागून सदांच लोकांचो हुस्को आनी आमचोय बी हुस्को, कित्याक डेव्हलपमेंट खूब जाता. So whether the village of Varca has the carrying capacity आनी कितली आहा ती, सो हें डिसायड करपाक आमी एक कन्सल्टंटाक हायर करपाचें डिसिजन घेतलें आहा. आनी ते दीस जेन्ना आमी स्पेशल ग्रामसभा घेतले, हे दोन मुद्दे घेवपाक आनी हो कन्सल्टंट जो कोण आहा ताकाय बी येवन तेणें लोकांक एड्रेस करून हें कितें करून जातलें तेजेर म्हायती दिवपाचें हें डिसिजन आमी घेलां. गांवांतली गटार वेवस्था, दर्यावेळेर केल्लो बेकायदेशीर रस्तो आनी लावड म्युझिकाच्या विशयावेल्यान हणजूणची ग्रामसभा बरीच तापली. दर्यावेळेर केल्ल्या रस्त्याची गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणाक घेवन जोड पळोवणी करपाचें आश्वासन सरपंच लक्ष्मीदास चिमुलकारान दिलें. तशेंच लावड म्युझिक आनी बेकायदेशीर बांदकामाचेर कारवाय करता म्हणून सरपंचान सांगलां. खुबशे पॉयंट आहले. एक आहलो तो एक हेजो बिचार सँड ड्युन्सान कोणी तरी एक रोड केला, पाथवे केल्या काय कितें ती. सो ताका सांगलें आमी, एश्युरन्स दिले कितें की आमी ते नोटीस काडटा तेजो आनी joint inspection with CRZ आमी ऑथॉरिटीजांक घेवन आमी इन्स्पेक्शन करता म्हणून. आनी तेज्या भायर एक आहलो हेवी व्हयकल्स स्कॉलाच्या टायमार बंद कर म्हणून. सो तेजेर आमी कितें आहा तें आमच्या हातीन ना, पूण आमी तेजे जो कितें आहा पळय फॉलो अप ते आमी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी ट्रॅफीक पुलिसांक धाडटा आमी ते हेजे. तेज्या भायर एक आहलो तो एक तो क्लबाचो, क्लब एक आहा ते क्लबाचे तेंच्यांनी कितें फॉलो अप तेका ऑलरेडी आमी नोटीस काडून इन्स्पेक्शन करून शोकॉज नोटीस धाडला. आतां तेजें पर्सनल हियरींग उरलां. तें ताका सांगलां विदीन ह्या म्हयन्या भितर प्रोसिजर फॉलो करता आनी जें कितें डिसिजन आहा तें तांकां दिता. आनी ते भायर एक आहलो कॅटल, स्टे कॅटलाचें. स्टे कॅटलाचें कितें आहा, तेजो प्रोसिजर म्हणजे तेंचे पयलीं आम पंचायतीक तेंच्यांनी दिल्लें हें कर म्हणून एग्रीमेंट. आतां ते तेंच्यांनी डायरेक्ट सांगलां कितें की पंचायत हें एनिमल हजबंड्री आनी हे कोण ते गोशाळा ते दोगूय ते तेंच्या भितर ते हें करता म्हणून कितें ते एग्रीमेंट सायन करता. ओके, मागीर तेज्या भायर आनीक आनीक हेजो आहलो. एक लोकांनी इशू काडलो तो लावड म्युजिका खातीर, तेचेर कितें सांगलें तुमी तांकां? लावड म्युजीक तोच तो क्लबाचो, तोच ताका सांगला न्हू एप्रील म्हणसर आमी तेजे जो प्रोसिजर आहा पळय तेजो ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केलां आमी. तेंच्यांनी इलिगल म्हणून आमी नोटीस काडला. सो तेजेर इलिगलाचें कितें आहा तें डिसिजन घेता आनी ह्या विका हे एप्रील म्हयन्या भितर आमी सांगता. One beach which is left in this entire North Goa stretch where you can go and sit down peacefully, where lights are not there, that is also going to be destroyed. So, and then We are concerned why, because an earlier order that was given against this other survey number spoke about spoke up, it was because this structure was at 90 meters or something. This structure currently what we have raised is a structure which is within 44 meter and it is known to have vegetation and all. So we have asked the sarpanch to take action. He said that they will go for the meeting. Now the GCZMA has also called the parties involved for personal hearing. Two times the meeting has been postponed, but the sarpanch has said that they were not informed. So we are very grateful to the Biodiversity Management Committee who have taken this issue very strongly and have done a lot of effort in doing the research. Gomantak today bulletin हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता. आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.